Like, subscribe, and get notified. Social activist Prashant Desai's protest enters sixth day on Monday. According to the activist, the protest will continue as no government officers or local representatives have not responded to his demands. He has also given memorandum to the deputy collector highlights critical issues like illegal hill cutting, the Atlantic Mill, housing board problems, and the need for a handloom training center in Sheldam village. हांव सेव शेल्डेम बायोडायवर्सिटी ह्या बॅनरा खाला हो म्हागेलो 6वो दिवस आनी म्हाका आमचे गांवचे एक्स पंच एक्स सरपंच एक्टिंग पंच हे म्हाका मेळटात म्हाका सिग्नेटरी बसून दिल्यात सायन दिल्यात आनी ह्यो सगळ्यो सायन्यो हांवें आज डेप्युटी कलेक्टराक डेलिगेट केला डेप्युटी कलेक्टरा व्हरून दिला मामलेदारा दिला BDO दिला ऑलरेडी पंचायतीक हांवें ऑलरेडी दिल्लें डेलिगेशन आनी पंचायती थ्रू म्हागेलो खंयच्याच पॉयंटाचेर अजुनी ठोस असोय एश्युरन्स म्हाका अजुनी येयला ना सो म्हागेलें मे बी कंटिन्यू उरतलें काय म्हाका फुडें पंचायत येवन म्हाजे कडेन डिस्कस करून हे पॉयंट सॉर्ट आवट करपाक कितें प्रक्रिया चालू करतली हेजेरय हांव सस्पेन्स आसा आतां एटलांटीक मिल जी आसा तेजो आमी स्टेटस काडला की 31 जुलय 2013 शेल्डे पंचायतीन 11 वर्सां जालीं रेजोल्युशन पास आवट केल्लें की ती एटलांटीक मिल आसा ती गव्हर्मेंटान एक्वायर्ड करची आनी ह्या गांवच्या लोकांक रोजगार दिवपाचो एक प्रोग्राम करचो अशें रेजोल्युशन दिलें म्हाज्या रेजोल्युशनाची कॉपी आसा नंबर 2 जो हेल्डूम आसा हेल्डूमाचेर सरासरी 1.5 कोटीचो खर्च केलेडेन आसा वायट एलिफंट जालेडेन आसा सरकार बेगोबेगीन तें काम कंप्लीट करपाची कांयच प्रक्रिया चालू करना थर्ड पॉयंट आसा आमगेलो हावजिंग बोर्डाचो ओपन स्पेसा भितर थंगा एनक्रोच जाल्या ती एनक्रोच आमी ग्रामसभेक सांगलेलें की ती एनक्रोच करून पंचायतीन ती जमीन आपल्या ताब्यात घेवची तिसरी आसा आमगे सेक्रेटरी शेल्डे पंचायतीचो सेक्रेटरी जो आसा तो सारको मिनिट्स बरयना सो आजुनूय 2 म्हयने जावन गेले ग्रामसभा जाल्यार तो मिनिट्स रिटर्न करना आनी हांवें आतां 1 म्हयनो जालो की ताका लेटर दिल्या की मिनिट्साची कॉपी म्हाका दी तरी आसतना तो मिनिट्स बरयना सो अशा पद्दतीचो वेव्हार हांगा पंचायती भितर जालेडेन आसा जे प्रशांत गांवस देसाय हो पळय करता तें आपल्या खातीर कांयच करना हे आमचे शेल्डी खातीर करता हे शेल्डे खातीर शेल्ड्यांक जाय ती कितें चलता म्हूण कांय कळूंक जायना पंचायत पॉलिटिक्स चलयता तें कांयच आमकां खबर आसना सगळें पाड गेलो आहा चोयलो गेलो मगे सगळे वाटेच्यान सगळें आयकलां आसा जें प्रशांत ते उलयता तितलेंच सगळें सारकें कांयच रोंग तो उलयना तो आपल्या खातीर करना हेंच्यान करचें म्हूण आमकां इतली उमेद भरल्या टोटल सगळे आमी ताका सपोर्ट करपाक तयार आहाय टोटल सपोर्ट आमगेलो ताका कित्याक तो प्रशांत पळय म्हणटा तो मनीस तेणें इतली केलां आनी करून मुखार सरला तें देवान ताका तुजेर आशिर्वाद घालचो अशें म्हणून देवान मागता तेजे खातीर कित्याक हें आमी शेल्डेकारां कोणाक काडून दिना पूण ताका सपोर्ट आहा तेजो तें करतलो हे सपोर्टा वयल्यान आज गोंय आमगे हिल कटींग चलता हे मिली प्रॉब्लेम आहा हो मिलीचो मागीर आमगे मेगा प्रोजेक्ट कितले घुसले भितर हे अंडर कोणाक उरले कोण हाडले कितें आमकां कांयच खबर ना पंचायतीन जावं कितें म्हणटा तें कांय सांगलें कांय एक्शन घेयना एक्शन घेयना म्हणून हे आज प्रशांत बाबान आमगे हिंग बसून हें करचें पडटा आनी हें तर बसून पळय केलां तें कशें मारलां वो कोणा मारलां तें आमकां खबर ना तें तें कांय सांगूंक शकना कांय सांगनाय तेगे आज 6-7 दीस जाले हिंग बसल्यात कांयच कोणाचो हेंच ना कोणाचो रिस्पॉन्स ना कोणाचें एश्युरन्स ना ताका हें करून दितलें खर करतलें म्हणून आमी ताका एकूच आमचो सपोर्ट फूल आहा फूल सपोर्ट वी आर फूल सपोर्ट फॉर यू थँक्यू जेन्ना लोक आपलो रिप्रेझेंटेटिव्ह गांवांतलो निवडून काडटा या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून काडटा तेन्ना एक तेंचे भितर मोठी आशा आसता की आपले कितें तरी गांवचें डेव्हलपमेंट जातलें आपल्या गांवाक कितें तरी सुदारणा जावं तशेंच भुरग्यांचेय बी डेव्हलपमेंट जातलें तांकां जॉब मेळटले तेंची जी नेचर आसा तो खंय तरी वाचून उरतलो तेजेर कोणाची हिम्मत जावपाना ताका खंय तरी डॅमेज करपाक जेन्ना ही आशा जी आसा तुटता तेन्ना खंय तरी लोकां भितर मायुसी येता आनी हे पळयात फाटल्यान प्रशांत देसाय हे सारखे जे लोक आसात तांकां अशे अनशनाक बसपाक पडटा आतां तेय बी पंचायतीच्या फुड्यान आतां ही शेल्डे पंचायत आसा आनी हांकां 6 दीस जाले हे अनशनाक बसून आसा तेंचे काही डिमांड आसा हिल कटींग जावं शेल्डे गांवांक तशेंच हावजिंग बोर्डाचो इश्यू आहा एटलांटीक मिलाचो इश्यू आहा ते सगळे हे 7-8 इश्यू घेवन ते हांगा बसलेले आसा आतां पंचायतीच्या सकयल हेच रस्त्यान सरपंच येतात पंच येतात त्यांचे स्वताचे त्यांचे वाडाचे पंच येतात तांकां दिसना काय कितें हे सगळे बसल्यात हे मुद्दे तशेंच तेणी आयज कलेक्टराक बी मेमोरंडम दिल्ले आसा व्हरोन की आपले मुद्दे आसात सो कलेक्टर बी खंय आहा
कलेक्टरान सुद्दां हांगा कोणाकय तरी धाडपाक जाय आसलो तेजी इन्क्वायरी करपाक की हे जे अनशन करतात तेजे कितें मुद्दे आसात। तशेंच हांगचे स्थानीक आमदार निलेश काब्राल तेणी बी हांगा येवपाची कसली तरी हांगा गरज केली ना, कारण तांकां दिसलें की तर बारीक मुद्दो, पूण हांगा जेन्ना TCP हे सारखे जे डिपार्टमेंट आसा ते हिल कटिंग हांवें बी पळयलेलें हिल कटिंग ते, आनी तेका म्हणटा की खंय तरी स्लोप केला बेश्टे लेवल केला म्हणटात, आनी अशे मुद्दे जे आसात ते खंय तरी भटकोवपाचे प्रयत्न करतात, आनी हेच लोकांक पुलीस स्टेशनांनी व्हरोन तांकां खंय तरी धमकी मेळटा की तुमी तेजे हिल कटिंग हें नांव घेवपाक जायना, रिटर्न घेतात, असले हे सगळे कारभार चल्ल्यात। तेजेर खंय तरी एक लोकां भितर जागृत करपा खातीर हे आज बसलेले आसा। खरें एक बरी गजाल आसा ते बसलेले आसा, कारण आमी पळयतात की सरकार म्हणटा हिल कटिंग जावपाक जायना, बाकीचे इलिगॅलिटी जावपाक जायना। जेन्ना हे असले लोक असले मुद्दे हिल कटिंग या बाकीचे जे प्रॉब्लेम आसा तेन्ना दाखयता तेन्ना हांकां खंय तरी हेंचेर एक्शनी घेतले गेल्ले वयता, आनी तेच खंय तरी लोकां भितर जागृत करपाक हांकां अशें बसोन रावपाक पडटा। सो सरकारान हे प्रशांत देसाय जे आसा ताका खरो न्याय दिवपाची गरज आसा, कारण 6 दीस जाले आनी तेंची शिटकावणी बी दिल्ली आसा तेणी पंचायतीक स्पेशली की सपोज तेंचे जे डिमांड आसा ते पूर्ण जायना जाल्यार ते हंगर स्ट्रायकार वयतले। हेराल्ड TV खातीर गौरव सतरकर। Watch on Herald TV.